like, subscribe, and get notified. A meeting of Chief Minister Pramod Sawant and Momugao MLAs resolved that CM will consult the Pollution Control Board about the low-grade Indonesian coal, seek a report, and, if needed, stop its import. Also, it was decided to tell Adani to install a dome. The coal quantity will not be increased. That is regarding coal pollution in Vasco. It is very simple. Number one, Adanis have to be advised to put a dome so that there is no pollution. Number two, हे पोल्युशन जाता लो ग्रेड कोल हाडटा म्हूण जाता ते इंडोनेशियासून हाडटा ते बंद जावपाक जाय. पयलीं ऑस्ट्रेलियन कोल येतालो तितले पोल्युशन जायनासलें. हे दोन मुद्दे आसा तो डोम घालपाचो हे पोल्युशन बंद जावपा खातीर आनी दुसरें म्हणल्यार हें करपाचें ते तुमकां भायर येवन बाकी डिटेल दितले आनी वाडोवपाक जायना आनी कॅपिंग आसपाक जाय. इट शूड रिमेन एट द सेम लेवल विच वॉज परमिटेड. No more coal should be allowed other than what was kept. ते एमबीएचओ कोण आशिल्लो ते ते येयल्ले आसा ते भायर आहा सध्या आमी कावन्सिलर आहा म्हाका आतां डिमांड आहा म्हणून हांव हावसान वयता. ओके आज सगळे मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिलराचे सगळे 25 कावन्सिलर्स सीएमाक मेळपा आयिल्ले एक रिप्रेझेंटेशन घेवन की थंय कोलाचो खूब त्रास जाता, पोल्युशन खूब जाता, सो ताजेर कितें तरी तोडगो काडचो. तांणी आपली बाजू मांडली आनी कितें प्रॉब्लेम जाता ते सगळे सांगले. जे लोकल कावन्सिलर्स आसा जे तांकां चड इफेक्ट जाता तांणी आपली बाजू मांडली आनी सीएमान तांकां सगळ्यांक वेवस्थीत आयकून सांगला की आपुणूय पोल्युशन बोर्डा कडेन आपूण वयता. तांचे कडल्यान रिपोर्ट तांणी पयलोच मागिल्लो आसा आनी ह्या सगळ्या तुमकां एक गोश्ट कळून आयली की जो इंडोनेशियन कोल जो येता जो लो ग्रेडाचो आसा तातूंत हो चड प्रॉब्लेम जाता. पयलीं ऑस्ट्रेलियन कोल येतालो तातूंत हो जायनाशिल्लो प्रॉब्लेम, पूण हो लो ग्रेड आशिल्ल्या कारणान हो इंडोनेशियन कोलाचो चड प्रॉब्लेम जाता. सो ऑनरेबल सीएमान तांकां सांगलां की आपूण तो रिपोर्ट घेता आनी तो बंद करपाक जाय इंडोनेशियन कोल जाल्यार आपोर्टान तो आपूण एमपीएकूय सांगून तो बंद करता. सो पोल्युशनाचो इशू सॉर्ट आउट जाता. एमपीएचे कोण आशिल्ले तुमच्या कडेन? एमपीएचे कोण नाशिल्ले ताणें आपूण म्हाका दिसता अदानीचो रिप्रेझेंटेटीव आयिल्लो आसा सो ताकाय आपयला दिसता म्हाका. सो सीएम उलयता भली लेट जावं पण आयज ताणें सीएम सरा कडेन आमची अपॉइंटमेंट घेतली आनी सीएम सरा कडेन आमी मेळ्ळे आनी सीएम सरान आमकां सांगलें पयलीं पोल्युशन बी जातलें, पण आमी आमच्या वास्कोच्या सगळ्या काउन्सिलरांनी ठाम सांगलां आमकां कोल नाका की कोलान कशे प्रॉब्लेम जाता आमी खबर आहा. एक्चुअली हो 2002 कोल स्टार्ट जाल्लो तेन्ना खूब कमी प्रमाणांत आसलें. तेन्ना 0.8 मिलियन जातालो. कालांतरांत वाडत गेलो. 2012 जेन्ना मायनिंग बॅन जालें तेन्ना हो आमचो कोल कार्गो जालो तेन्ना लोक खंय तरी वगी रावले कित्याक लोकांक इमिजिएट एम्प्लॉयमेंट नासलें ते कारण तेजे एम्प्लॉयमेंट खातीर जालो. पूण हेंच्यांनी हो जेन्ना ढील मेळटकूच कसो वाडत गेलो. जेन्ना ऑन एन एवरेज 8 to 9 मिलियन वयताले 2015-16 तो जो 12 मिलियन ऑलमोस्ट 13 मिलियन गेलो. आनी तेन्नाचो आमचो पयलींचो एमएलए आसलो तेन्ना मनोहरभाई सीएम आसतना तेन्ना तेजे कडेन हें करून तो कोल परत 8-9 मिलियन 8 to 9 मिलियनचो